फ्रांसिस पेरेरा हाणे भोवमान स्वाड्याक हातभार लावूं. मागता सगळ्यां लागीं 2 ताळयो. तशेंच मागता बाब वेर्नन डिकॉस्टा भोवमानाची बॅट आमच्या मुखेल सोयऱ्याक दिवं. विजय बाब तुका काळजाचे खोलायेक देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुज्या लागीं मागले आनीक तूं गोंयांत रावन स्पेशल ह्या प्रोग्रामाक आमच्या मदें हाजीर जालो. देखून युनायटेड गोवन्स एफिलिएशन लिमिटेड लंडन युनायटेड किंगडमाच्या नांवान हांव म्हज्या काळजाचे खोलायेक तुका देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या आदीं मागता बाब विजय सरदेसाय हाच्या लागीं 2 उतरांनी तुवें उलोवचें. युनायटेड गोवन्स एफिलिएशन UK लिमिटेड आणि घडोवन हाडिल्ल्या आयच्या प्रोग्रामाक हाजेर आशिल्ले सगळे म्हजे गोंयकार भाव आनी भयण, पास्काच्या फेस्ताची तुमकां सगळ्यांक पयलीं हॅपी इस्टर टू वन एंड ऑल. On a Easter Sunday, the message is of hope. Basically, it's a victory of life over death. The resurrection of Jesus Christ gives the message of hope. आणि तुम्ही म्हाका आतां गोंयचो राखणदार म्हणून फेलिसिटेट केल्लो आहा. सो राखणदार म्हणल्यार टू प्रोटेक्ट what we all have. We are all common by one strand, which is our identity. गोंयकारपण म्हणटा तें आमचें, आमी गोंयकारपण म्हळ्यार मनीसपण, आनी ते मनीसपणान आमी एक जातात आनी आमी गोंयकार म्हणून आमकां वळखतात. आनी हें जर जितें उरतलें जाल्यार तुमी सगळे गोंयचे राखणदार जावपाची गरज आहा. हांव एकलो जावन कांय जावचें ना. तें गोंय हातांतलें वतलेंच. आनी जे भशेन चलता हे दिसांनी गोंयांत जें कितें जाता म्हळ्यार आमच्या देशाक जें दुयेंस लागलां तें गोंयांतूय येवपाक लागलां. आमी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे एकवटान सदांच जगताले. कितलेच हिंदू आहात जे कोरेजन करतात, कितलेच क्रिस्तांव आहात जे आमचे म्हळ्यार पुजा बिजा सगळ्यो करतात. आनी सगळे म्हळ्यार कॉमन स्ट्रँड इज द सिंक्रेटीक कल्चर. नाव दॅट सिंक्रेटीक कल्चर इज सॉट टू बी डिस्ट्रॉयड. हिस्ट्री इज सॉट टू बी रिरिटन. हे सगळें गोंयांत जातना तुमी फॉर बेटर प्रॉस्पेक्ट्स or for your children you all have migrated. Everybody does this migration. Migration is not being anti-national. To migrate is something that history has shown. Every person migrates for better prospects. Now you all have migrated for giving your children better education, better infrastructure. हे सगळे चिंतून मायग्रेशन जाता. पूण गोंयकार विदाउट बॉर्डर्स हे हो एक मुवमेंट सुरवात करपाची गरज आहा. तातूंत गोंय जर आमी जितें दवरतले जाल्यार गोंयकार हॅज टू बी एट द सेंटर ऑफ दॅट डिव्हलपमेंट. आज जे गोंयांत जाता, कायदे जे गोंयांत जातात, गोंयांत जे डिव्हलपमेंट जाता, जो ब्रँड गोवा वयर सरता, तातूंत गोंयकाराक बेनिफीट आहा अशें जायना. तातूंत भलतेंच कितें तरी जाता. युनायटेड गोवन्स म्हणटा कितें? युनायटेड गोवन्स म्हणटा एक पार्टी आशिल्ली जी वीच फॉट फॉर ओपिनियन पोल टू प्रिजर्व गोवा, द आयडेंटिटी ऑफ गोवा. वी आर socially, culturally, politically different than the rest of India. We have been freed from the Portuguese. We have not been freed from the British. We have been liberated much later. India got independence in 47, we go in 61. So, हे सगळे सेपरेट आमची आयडेंटिटीज युनीक आहा. आणि ही युनीक आयडेंटिटी घेऊन आमी फुडें वचूंक जाय. आनी घेऊन फुडें वतना गोंयकार शुड बी द सेंटर ऑफ everything that benefits from brand Goa. Oh, my party is fighting for this.
But what happens is we have many people fighting for what appears to be the same thing. And sometimes you people here also are not aware of the actual circumstances on the ground there. Actual circumstances on the ground is that we need to be united. As you should be also united here. A strong Goan diaspora is what Goa requires. A diaspora that can socially, politically, economically benefit from what is happening in Goa. That is so influential that you all can be a pressure lobby to ensure that decisions in Goa are taken in the interest of Goans. A person who calls himself Goan, कोंकणीन आमी गोंयकार म्हणटात, ताजो बेनिफीट पळोवन सरकार फुडें सरूंक जाय. आनी हें जर सरना जाल्यार सरकार बदलूंक जाय. ही कापालदार आमची आदारां आसूंक जाय. आनी हें करतले जाल्यारूच आमी खरे राखणदार जावंक शकतात. हें राखणदार म्हणजे टू प्रोटेक्ट गोवन आयडेंटिटी is what we have to consider. That is our, I think, the promise that we do on this Easter Sunday. And if we can do it well, then perhaps Goa will remain something which your children can say is that what Goa was in the past. Otherwise we are getting too Indianized. तातूंत कांय गोंयचें गोंयकारपण म्हणटा तें उरचें ना. आनी हें जर उरूंक जाय जाल्यार आमी खूब जाण एकूच वस्त झगडून फायदो ना. वील हॅव टू थिंक एंड वील हॅव टू बी स्मार्ट. गोंयकार म्हणटा ते स्मार्ट आसाच. आमी वी डोंट वर्क हार्ड, बट वी वर्क स्मार्ट. Rest of Indians work hard, but they are not as smart as us. Per capita income, education parameters, health parameters, Goa is much above the rest of India. So तें जर आमी जिते दवरतले जाल्यार म्हाका दिसता एक म्हणल्यार गोंयकारां मदीं एकवट, दुसरें म्हणल्यार आमी चिंतूंक जाय जें कितें जातलें तें. कायदे आमी हाडटा ना, आमी सगळ्यांक दुसऱ्यांक भायर उडयतले, मागीर आयले ते भायर उडयतले. भायर उडोवंक मेळना. Finally, we are under the Constitution of India. So we'll have to think what is possible. What is not possible, if I come and promise you here, is going to be fooling you. And you know, today, being a politician, sometimes I'm ashamed to call myself a politician. Because in Goa, we have got a new breed of politicians who say they, speak to God. And then they defect. They first go to temples, masjids, everything. So they keep doing this. So it is a shame to be called a politician also. And you cannot be aiding and abetting such type of people. I am really humbled that you have given me this label, but I believe that सगळे आमी जर राखणदार जाले जाल्यार आमी गोंय आनी गोंयकारपण राखूंक शकतले. आनी ताज्या हातूंत एकवट जाय, ताज्या हातूंत क्लॅरिटी ऑफ थॉट जाय. की वगीच कोणें फुलयले पूण कोणाक सपोर्ट केलो आनी ताणी वोट फोडून मागीर तिसरोच जर निवडून आयलो ताका कांय उरता ना. हें आमी चूक करूंक जायना. आनी तुमी जे डायस्पोरा म्हणून जो रोल तुमचो आसा हो गोंयच्या फुडारा खातीर एक रोल इम्पॉर्टंट जातलो. आनी तो इम्पॉर्टंट करपा खातीर एक म्हणल्यार एक प्रॉपर प्लॅन घेवन फुडें येवपाची आमच्या पक्षाची तरी कापालदार आसा. लोकसभेचे इलेक्शन आतां जावन वतलें. From Goa we elect only 2 MPs and these 2 MPs cannot change the destiny of the country. 540 MPs are there. But in the future, we can change the destiny of our state for the better. To see that we can protect Goans and Goanness. गोंयकारपण राखपा खातीर आमी फुडें बरे स्टेप मारूं येता. आनी हें मारतना तुमचोय आमकां आदार जाय आनी आमचोय तुमकां सदांच आदार आसतलो. इतलोच न्ही की तुमचो एक रोल, डायस्पोराचो रोल गोंयचे पॉलिसीज करपा खातीर आनी इकॉनॉमीक, सोशियल आनी कल्चरल एनहान्समेंट जावपाक तुमकांय फायदो जावपा खातीर when it comes to investment and all such things. आमी विचार करूं येता आनी this is just the beginning. I will keep interacting with you all. Thank you very much for inviting me here and all the very best. Happy Easter.